वार्षिक पद्धतीन ओनूय सांताक्रूज वाठारान आयतारा पुरुमेताचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। फेस्ता निमतान कितल्याशाच भाविकांनी चर्चीन वचून देवाचे दर्शन घेतले। या फेस्ताक गोयचे घरगुती मसाले आणि हेर खाणाय विक्रेक आसात। पळयात फेस्ताचे कांय खीण। आमचे सगळे गावठी आम्ही आता 20-25 वर्सां जाली करता। मसालो मिरसांग हाडटा, आमटाण हाडटा, अळसाणे, मेरडे, तांदूळ उकडे, सोलां, तेल खोबऱ्याचे सगळे घेवन येतात। परवडटा ल्हान येयला कितें करतले, ल्हान करूंक जाय, पोट चलोवंक जाय न्हू। मिरसांगो बी लायता न्हू, ते काडूंक जाय, सुकोवंक जाय, येचूंक जाय। मानाय तितके लागना, कामिरात लागता चड। 500 रुपया कामीर आनी मानांक 1000। आमी कश्ट करून येयला करता। आम्ही मसालो घेऊन म्हापशेसून येयला तुमकां लागून। आम्ही वर्सा येता। आता माझी केस पिकला, ल्हानपासून असले ल्हान आंकवार असले तेन्नासून येता हांव। हय, सांताक्रूज। आनी कितें मसालो कितें हाडटा? सगलो मसालो हा सेपरेट गोंयचो काडूनय दिता, नुस्त्याच्या कडयेचो म्हण, रोसाचो म्हण, चिकनाचो, मटनाचो सगलो काडून दिता हांव। आता तुम्ही काडून दिता जाय जाल्यार। आणि किती सांगपाय तुमकां आता म्हारगाय वाडल्या? हय, जाला म्हारगाय तरी येता तरी म्हाजो धंदो तो म्हारग असलो जाल्यार म्हाका विकूंकूच जाय। आमी हे सगळे रोयता, थोडे आमी विकते घेता। आमी आदीं थंय इगर्जे कडेन बसतालीं, ते आतां आमकां सरान हांगासर दिला बसता, तेन्ना आमी हांगा हय थंय बसतालीं आदींसून। 50 वर्सां अदीक जालीं। आवय बापूय आमचो हें जालो तितल्यान आमी हो धंदो करता। आमकां आनीक काम धंदो ना। आमी कामेऱ्यां घालता, कितें करता आनी हें सगळें आमी हाडटा आनी थोडे विकतें घेता। म्हणून आमचें पोट आमी चलयता। आमच्या भुरग्यांक जाता, थोडें लुकसाण जाता, केन्ना थोडो फायदो जाता। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, समृता खणगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।